तुमका गरम जाता म्हणून वाऱ्याची मध्ये झोडूक येता 2 मिनिटां दिल्या म्हाका पण 2 मिनिटां मागे ते 1 मिनिट जालें सो आयोजक समितीच्या अध्यक्ष तांकां विनंती करता 2 मिनिटां 3 मिनिटां मध्ये क्रॉस करपाक शकता कारण हांव आमच्या गांवांत हांव हांगा सोयरो जावपूच शकना जेन्ना म्हाका शेतीचार करून हांव सोयरो कसो जातलो ह्या मातींतलोच हांव ह्या देवळांत येवपी नाटकां करपी सदांच कोणीचें नाटक उदळचें नाटक भुरग्यांच्यान चलत वचून राज्य हे सगळे आमी करपी सो हांगा सोयरो पण तरी आसतना हांव तुमकां भाशण करिना आतां आमचे प्रमुख वक्ते हेंच्यांनी इतले उत्कृश्ट तरेन तुमकां सांगला तो मंचार बसलेले माझे मित्र ह्या कार्यक्रमाचे आणि आयोजित करपी कमिटीचे अध्यक्ष नारायण उर्फ मय भंडारी ह्या समारंभाचे प्रमुख वक्ते आता तुम्ही तांकां आयकले बरे भशेन सो ते आमचे अभय प्रभू शिरोडात 2-3 अभय प्रभू आसा म्हणून मातसो थोडे पॉलिटिशियन आसा ते बी म्हाजे मित्र आनी ह्या गांवाचे पयलींचे सरपंच उपसरपंच आनी म्हाजे मित्र बरे भशेन मित्र शिरीश देसाय सगळे बसलेले आमचे ज्येष्ठ आनी श्रेष्ठ सगळीं जाणां आसात प्रत्येकाचें नांव घेना शेट्टी आई आसा दया आसा कमलाकर देसाय आसा तशेंच खूब वळखीचे चेहरे आसात गोंयचे आसात आनी कोणी रिपोर्टरय आसतले बरें दिसता उलोवपाक थोडेच मेळटलो सगळी स्टोरी तुमकां कशी हांव शिरीशाक म्हणटालो आमचे सांपड्ड्यान उपस्थिती कित्याक कमी जाता तर आमचो एक गांव म्हणटा आमचे सुद्दां 16 किलोमिटर थंयच्यान आमरोत भुरगे आनी तेच्या फुडें कुमारवाडी धरण आनी कितले किलोमिटर म्हणजे प्रत्येक आमचो जी पंचायत आसा सगळ्यात व्हडली एरिया व्हडली पंचायत सांपड्ड्या तुमकां आतां जितले सांगले धर्म हिंदू धर्म सांगले आमी सांपड्ड्यान तेका वालोर कित्याक दिना कारण आमकां गरज ना कारण सांपड्ड्यान 99.9% हिंदूच आसा आमी केन्ना विचारूच केलो ना कित्याक आमकां तो प्रश्न येयलो ना पूण जेन्ना तुमी सांपड्ड्या भायर वयता मडगांव वयता ना फक्त भायर व्हडले व्हडले स्टेटींनी गोंयांत सुद्दां अशे खूब प्रॉब्लेम जाले आनी एक तुमकां सांगता जगानूच न्ही इंडियेनूच न्ही जगान फर्स्ट टायम पयले फावटी हांव कोणाच्या रिलिजनान हांव घेना पूण पयले फावटी अशें दिसता की हिंदू संघटीत जाल्या आनी हिंदूच्या अगेन्स्ट कितें उलयतलो कितें करतलो जाल्यार बाकीच्या जाती जमाती धर्माक तितले आतां हे ना कारण ते भियेल्ले आसा आज तुमी खंय गेल्यार पळया यूपीचे एग्जाम्पल घे उत्तर प्रदेश थंय कितें चलता ते पळयता आतां बाकीच्या स्टेटींनी आज गोंयांत सुद्दां भितरल्यान अश्यो गोश्टी जावपाक लागलेल्यो खूब जाल्या गोश्टी एक प्रत्येक आमच्या लोकांचेर अटॅक करप अटॅक हो खूब तरेचो आसता हांव सगळ्यो बारीक बारीक गोश्टी सांगना पूण आतां त्यो गोश्टी आमकां पयले फावट अशें दिसूंक लागला की आमी जेन्ना एक खंय आमच्या सायडीन नेबराक फ्लॅट घेता तेन्ना विचारता की शेजारी कोण आज अशें जावपाक लागला फ्लॅट जर एक बिल्डिंगेन एका जाल्यार आमी तांकां सांगता तुमी जर ह्या पर्टिक्युलर मनशाक दिना जाल्यारूच आमी तुमचे कडेन फ्लॅट घेतले ही एकी आनी हे पयलीं जावणी आमकां जालें कारण आमकां पयलीं खबरूच नासलें आज कितें इतल्या खंयच्या थरार पावला ते खूब थरार खूब फुडें पावल्यो गोश्टी आसल्यो आनी आतां ताका हळू हळू आळो बसता पूण हेजो अर्थ अशें न्ही आतां प्रमुख वक्त्यान जी एक गोश्ट सांगली सहिष्णुता सर्जनशीलता ताका आमी सोशिकता म्हणटा हिंदू धर्म सोशीक जे 1511 सालान पयलो आमचेर हल्लो जालो हे जालो 1511 साल मोगल्सान आमकां आमचेर अत्याचार केले आमचेर
राज्य केलं, ब्रिटिश येले, गोंयान पोर्तुगेज येले आणि तरी आम्ही शोषिकूच आहोत, अजूनपर्यंत शोषिकूच असतात. म्हणजे आमचे अत्याचार कितले गेले आम्ही शोषिक रावतात. ही शोषिकता कितलो पर्यंत रावतात का आम्ही किती तयारी करतात. जेन्ना तुम्ही छापड्यात ऑपरेशन नको, जेन्ना तुम्ही सगळे छापडीचे लोक फोण्या वचून रावतात, फोंड्याच्या वाठार असे कितलेशे स्पेसिफिक असा वाठार थंय तुम्ही गेल्यार कळटले. आणि आमच्या पर्टिक्युलर आमच्या धर्माच्या लोकांचे स्पेशली आमची भुरगीं जी आसा तेंचेर तेच्या पयलीं अश्यो खूब अत्याचार जाल्ले आसा. आणि हे अत्याचार एक इंडिव्हिज्युअल वयल्यान धरून जाल्ले. तुम्ही पेपरार वाचल्यार व्हॉट्सएपाचेर तुमकां येता. कारण ही गोष्टी करपा खातीर तांकां पयशे मेळटा, पयसो भायर येता, भायल्यान येता ह्यो गोष्टी करपा खातीर. म्हणजे आमच्या हिंदू धर्माचेर अत्याचार करप, आमच्या भयणींचेर आमच्या आवयचेर अत्याचार करप. आणि आमी वगी बसता कारण आमी शोषीत, कितलो पर्यंत शोषीत रावता. आमच्या कायद्यान सुद्दां आमकां हक्क दिल्लो आसा. कारण कोणी मनीस आमकां जेन्ना म्हाजे कडेन खूब लोक येता अशें अशें करता अशें करता अत्याचार सुद्दां फॅमिलीचेर, मागीर तुमी कितें वचता. आमकां कायद्यान सुद्दां हक्क दिल्लो आसा. आमची जी फॅमिली आसा, भायर भुरगीं आसा, आमची प्रॉपर्टी आसा, तांकां कोणी जर आमचेर अत्याचार करता, सेल्फ प्रोटेक्शन म्हणटा, जाल्यार तेजेर ते बंद करपा खातीर आमकां कितें करपाचे हक्क दिल्लो आसता. आमी उडी बसोन करताले. आतां तरुण कमी दिसता, पूण आमच्या तरुणांनी ह्या हातीक घेवपाक जाय. आमी कोणाचे पयलींच अटॅक करिना, पूण दुसऱ्यान अटॅक करून एक गालाक मारल्यार दुसरो जिवपाचे दीस गेल्यात. एक गालाक मारल्यार चार मारपाची परिस्थिती आणि तशी ताकद आमी घेवपाक जाय. हांव प्रॅक्टिकल उलयता, बाकीचे उलयले आसा. शिरीष देसाय तुमकां सांगलेले, प्रमोद कप्त्यान सांगलेले आसा. ही शोषिकता भितर सोडपाक जाय. आता आमी जेन्ना हिंदू धर्मा बद्दल उलयता, काही गोष्टी जेन्ना आमी श्रद्धा म्हणटा, पूण आमची अंधश्रद्धा चड जाता, थंयच आमचे काही गोष्टी प्रॉब्लेम जाता. धर्म थंयच उरता, श्रद्धा थंयच उरता आणि आमी अंधश्रद्धाच्या फाटीक लागता. खरो देव केन्ना मेळटा? खरो देव हांगाच आसता. हांगा थंय धांवपाची गरज नासता. खरी भक्ती करा. समरसता म्हणटा ती खरी भक्ती. सरेंडर करून पळया. म्हजो अनुभव आहा. खंयच्या देवाक माना तुमकां तो देव मानता तेका आनी तेजी खरी भक्ती कर. हांगा थंय धांवनाका. आज कोणमार आयता सोमारा शिवा आमी हांगा गणेशाच्या वयता, बाकी कडेन मारुतीच्या वयता. मारुती आमचो शेनवार, क्रेस्तार आनी शिवाच्या देवळान मंगळारा रिकामीच आसता. ते देव एकूच दीस आसता. देव सगळीच कडेन आसा. देव तुमच्या घरान आसा, तुमच्या देवाऱ्यान आसा, तुमच्या मनान आसा. आनी भक्ती करून पळया, तुमकां जाय तें मेळपाक शकता. श्रद्धा करा, अंधश्रद्धा. ती कोणी सांगपाची गरज नासता. खंय वचपाची तर अजिबात गरज नासता. सगळ्या पासून पळया. हांवें सगळ्या पासून असं पळोवन ती परिस्थिती तेंची पळयली. आता आनी एक गोष्ट सांगली. स्वतः जेन्ना तूं सिद्ध जाता, स्वतः आपूण मनीस समर्थ जाता, तेन्ना तूं दुसऱ्या खातीर कितें करपाक, दुसऱ्याचे प्रोटेक्शन करता, आपली फॅमिलीचे प्रोटेक्शन करपाक शकता, आपल्या शेजाऱ्याचे प्रोटेक्शन करपाक शकता, अख्ख्या गांवाचे प्रोटेक्शन करपाक. छत्रपती शिवाजीचे तुमच्या भुरग्यांक वाचपाक दिलें नाल्यार सांगात आनी खंय वचपाची गरज. श्री कृष्ण राम अवतार, राम, आनी तो वचपाची कोणाच्या आयकुपाची गरज ना. तो जरी 10%, 5%, 2% जर तुझे हे केले जाल्यार आमी जावपाक शकता. चापोट्यासारखे खूब कितें करपाची गरज आसा, करपाक जाय आनी खूब लोक अशे भरपूर करता. जेन्ना ही तुमी म्हणटाले हांव स्वयं राष्ट्रीय
स्वयंसेवक संघ हांगा वर्ग भरताले आनी आमी तेका येताले. आमी राष्ट्रीय RSSचे कॅम्पूय केले, पूण सरकारी नोकरी लागतकूच हे कांय करपाक मेळना म्हणून ते खरें कायद्यान करपाक मेळटा. पूण हांव खंयचेच पॉलिटिकल केन्नाच म्हणूंक ना. त्या थंयचेच बदलो हांव दिवचो आमची ऑफिशल. पूण दुर्दैवाची अशी गोश्ट की सांकोड्या, धारबांदोड्या, सांगें तालुक्यांत म्हाजी पोस्टिंगूय जावंक ना केन्ना. आनी हांगा टायम येवप आनी ते करून दाखोवपाकूय टायम मेळना. काही लोक म्हाका विचारतात तुवें कितें केलें. ही गोश्ट मान्य आसा, पूण जेन्ना असो प्रसंग येता तेन्ना सदांच तयारी आसता आनी आमी रेडी खंयचे. तो फक्त ह्याच सारको प्रसंग येवंक जाय अशें कांय ना. सो तुमचे कडेन एकूच मागणें आसा, तुमची भुरगीं जे तरूण आहा तांकां सांगा ही तयारी आमी करूंकूच जाय. आमी स्ट्रॉंग जावपाक जाय. जेन्ना तुमचेर खंयचो हल्लो जाता तेन्ना आमी ताका पांया पडप शकना, तेजो प्रतिकार करपाकूच जाय आनी तो आमीच करचो पडटलो. तेज्या खातीर कोण तरी पोलीस येतले, राज्यकर्ते येतले, सैनीक येतले ते केन्नाच जायना. जाल्यार सांकोड्या तुमकां हो प्रसंग केन्ना येवंकूच ना दिसता, येत ना. म्हणून सांकोड्या सदांच म्हणटा आमचो गांव सर्व सुखी. हांगा जंगलूय केन्ना जायना, मारामारी जायना, खंयूय जायना. सर्वात शांतता प्रिय गांव म्हणटा तो सांकोड्या. बारीक गोश्टी कितें जाता आसता आनी आजून सुद्दां तशेंच आसता. म्हणजे आमकां देवाचें वरदान. देवाचें महादेव आसा, सातेरी आसा, विठ्ठल रखुमाई आसा. तो हो वरदान गोंयाक लागलेलो तसो आनी तो एक सांकोड्याक लागलो. तो हांव चड उलयना, प्रत्यक्षात म्हाका चालूच मेळटा तेच्या वांगडा. तुमचे सगळे